हांव म्हाका येणे तुजें नांव कितें कॅन्डिडान म्हाका फोन मारलो आनी एक एप्लिकेशन व्हॉट्सएपार धाडलो, मॅडम म्हाज्या मामीक मातसो हेल्प कर, तिका आधार जाय, ती 84 म्हणून तिचे हालत पळोवपा जाता. तेका खंय तेगेले दुसरें चेडूं व्हडलें चेडूं काजार करून फोंड्या दिला, पूण ते हांगा येवन मायक सोतायता, मारता. तुका मारता तेका लोकून तेका प्लेटी घातल्या, तिका बसपाक देखून जायना. कितें म्हणटा मल्ला न्हू, तिका उलोवपा जायना चड, तिका प्लेटी घातला आनी हे धाकटे चेडूं बाबडे रडटा, तेका काजार करून आसलना दिला. ते थंयसून सद्दां मायक लागून जेवण घेवन आनी कितें करून येता. हांगा ना पंच मेंबर आयकना, कित्याक पंचाक जाय जाल्यार ते चेडवाक भायर घालूंक जाता मायची कंप्लेनीचेर. हेणे इतली कंप्लेनी घातल्या पूण हेंचे कोणूच आयकना, कोणूच एक्शन घेयना. सो आतां आमी परतून कंप्लेन घालतली आनी ते चेडवाचे कितें आहा तें मागीर तांकां करून दी. पूण हांव ह्या मायक लागून हे घर रिपेर करपाक लागून एप्लिकेशनां घालतले गव्हर्मेंटाक आनी तिचे घर मातशें रिपेर करून दिया म्हणटले. आनी तुमी तें घर पळोवपा जाता, तिका खूब त्रास जाता, ती बाबडी उलोवंक शकना, अशीच रावता, बरी क्यूट कशी. हे आता घरान आता हे पंचायतीक तेणे बरोवन घातले तुवें पंचायतीक तेणे घातला 1/4/2025. हे तेणे पळय इनवर्ड आसा पंचायतीची. आता पंचायतीन तेका परमिशन दिवपाक जाय. तेणे जे एप्लिकेशन घातला पळय तेजेर चेडूं येता, डॉक्टरांक हाडटा, मायचें कोत्ता, पूण व्हडले चेडूं आहा ते सारके स्वता येता आनी कितेंच घरान करपा दिना अशें. आनी आयदनां देखून मायक तेणे दवरूंक ना जेवपाक. सो हांव आतां जे कितें प्रोसिजर करपाचें आहा तें आमी कोत्तली आतां प्रोसिजर. आनी ह्या मायक जाता तितले बेगीन हें घर रिपेर करून आनी तें मायक बरे भाशेन दवरपाक जाय म्हणून हांव तेका आदार कोत्तलें. हें हांवें तेंकां सांगलां आनी तेकाय कोणें सांगलेलें हूंय तुका कोणें सांगलां म्हाका आपय म्हणून. हांवें रोजार कोत्तालें तेन्ना हांवें व्हिडियो घायलोलो देवालो 24 hours येता ब्रदर प्रकाशाले. हय तें आयकतालें मदें तुगे येयलें थिंगा खंयचे येयलें तें जाण तूं हें येयलोलें कोणा तुवें हेल्प केलो आहा तें येयलें. आनी तो तेन्ना हांवें शेजऱ्या कोणा फोन मारलो आनी हांवें नंबर दिलो ना शेजऱ्यान दिलो ना, हांवें तें लॅपटॉपाचेर काडून लायलां आनी थिंगा तुगे तें जेवणा हें येयलां आख्खें. तेन्ना तुगे नंबर काडून हांवें हिंगा हांवें फोन मारलो. तेका फेसबुकारसून नंबर मेळ्ळो आनी तिणें म्हाका कॉन्टॅक्ट केलो. खूब लेट जालें एक्चुअली, पूण तरी बी म्हणटा देर आये पर अंधेर आये, पूण कितें म्हणटा पळय तेका देर आये पूण देर आये दुरुस्त आये. हय तशें जाला. देवाच्या आवाजा शिवाय एक पान हालूंक शकना. देवाक जाय तेन्नाच मनीस म्हाजे कडेन येता. आनी आय एम व्हेरी हॅप्पी दॅट तेंच्यांनी म्हाका हें केलां म्हणून एप्रोच केला म्हणून. आनी हांव जाता तितलें हार्ड वर्क कोत्तलें आनी तेंचे घर आनी तेजे मायक आनी तेगे चेडवाक हांव जेका रायट्स आसा मायक हें करपाक तें पळोवपाक सोदता, तेकाच रायट हांगासर हांव माय कडेन दवरतलें. तांकां वॉशरूम देखून ना, तिका वयतली म्हणल्यार. आनी तिका कसलो वॉशरूम जाय, मातसो वयर बसपाचो, तिका सकयल बसपा जाता. ती बाबडी कशी हाल काडटा म्हूण तीच जाणा. तिका अशें दिसता म्हाका पळोवन की हिका व्हरो कशें घरा आतांच व्हरो कशें दिसता हिका. यो तुमकां हांव दाखयता तेजें सगळें. यो मागीर यो दाखयता. ते चेडूं फोंड्यार दिवन ते मायक पळोवपा जायना तेका, फकत येता हांगासर आनी झगडी करता आनी ह्या भयणीकूय मारता आनी हे पळय हे सायबिणीचे सगळे फोडून उडयता येता आनी जेवण हाडटा चेडूं जाल्यार उदक घालता भायर मारता, भयणीकूय मारता, मायकूय मारता. पळय घराची कितें हालत केल्या ती. एसले करून मायक हुंयचे भुरगे अशें दवरता. मायक हुंयचे भुरगे अशें दवरता. असले भुरग्यांक खरें म्हणल्यार लोकांनी बूत शिकोवपा जाय. असले भुरग्यांक पुलिसांनी बेगीन कंप्लेन करूंक जाय. मायक अशें करून स्वतायताय आनी अशें दवरताय तुमी घरदार आसून मायकू. आनी आमगे फॅमिली कोणा सांगला पुलिसान आमी फिश हलवला तुमी आमकां म्हाका हांगा आपोवन हाडपाची. हे पळय अशें करून मायक दवरला पळय. मायन रावपाचें अशें करून मायन रावपाचें. ते भुरग्यांक कितें सांगपाचें कितें करपाचें तेका पुलिसांनी हेजेर एक्शन घेवपा जाय. टॉयलेट हूंय तेगेली म्हाका हें दी बायट घेता.
ते उलोवपा येना सांग चेडू कित कोत्ता तुका चेडू कित कोत्ता केन्ना वयतलो फेरें फेरें कोत्ता सारकें आनी तेंपान येना एकाय मारता हय. तुकाय मारता जेवण एकूण कोण दिवना मागे एक दीस पुलीस म्हणून आले ते भायर दी आम दिताय भितर तुका मारता चेडू मारता तुका ना ना व्हडलें चेडू मारता तुका वय वय पेडगाईन आहा मागीर पयले कोण मारताले आनी आमकां माय पाय ना पूण आमी माय पायक आशेता आमकां पळय अशी क्यूट मदर मेळपा जाय आमी तेगे सगळे काडपा तयार आसा तिका चलपाक जायना तिका व्हीलचेअर आतां हाडटलें हांव न्हू व्हीलचेअर दितले 2 दिसा भितर हाडून तेका व्हीलचेअर दिता आनी तेजे जे कितें घराचें तेका कोण स्वता येता तेगे चेडू एकटे व्हडले तेका मारता जेवपा दिना सगळे घरान बुरशी करून फोडून हें केला तिका हांव आतां पळयतलें तेका कोण स्वता येता तेजेर एक मूठ मारून सोमतें वयर धाडटलें हांगा आनी नाका तें न्हू गे हय सो ही मामी इतली क्यूट मामीक तुम्ही स्वता येताय पण जे भुरगीं आसताय थोडी आपले माय पायक स्वता येताय तुमकां जाणटी मनशां इतले त्रास जाता तेंगे प्रॉपर्टी खावपा जाय म्हणून तुम्ही स्वता येताय तेंका मरपा म्हणून तुम्ही त्रास करताय तुमच्या जाल्यार न्हू मॅडम बनाना रोवपा चड शॉक येता हे कोण जालो हांवें आयपाट जालो नाय केळी न्हू बनाना पिको येता तेन्ना एक बॉटल गार्निश तू रडनाका मातशें शांत दवरप हय तू रडनाका आनी मागीर कोणाक दिले न्हू लोक खायना आसूं तू शांत राव तू रडनाका हे तेजे धाकटे चेडू हे रडटा तेका उलोवपा देखून जायना आतां टेन्शन घेवप ना आतां हांव आहा आनी हांव आतां तिजे सगळे करतलें आनी एका कोण त्रास करता पळय तेंकां ओगी रावपा ना राक्षण कशें तुमकां पिजून घालतलें हांव आतां म्हाजी माय ती कळ्ळें